Hello and welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Maithili and these are the headlines. Prime Minister Narendra Modi to set off on two-day visit to Russia starting July 8, marking first official visit since the onset of Russia-Ukraine conflict. Persistent water leak from underground sewerage chamber at Korlim raises alarms. Residents, commuters urge immediate government action. And now for the news in detail. For several days, water has been persistently leaking from an underground chamber along the Korlim-Shim road, reportedly identified as a sewerage chamber. The ongoing issue has sparked concern among local residents and passerbys who are calling upon the authorities to urgently address and resolve the situation. Here's our reporter Nitiksha Gaonkar with more on this. सध्या मी असा खोल्ले शिमेर तुम्ही माझ्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता. हांगा चेंबरांतल्यान कितलेशेच दीस जाले उदक लिकेज जायत आसा, पूण हांगा कोणाचेच लक्ष ना. कितलेशेच दीस जाले उदक व्हांवून अख्ख्या रस्त्यार पावलेले आसा आनी जे हांगासरल्यान येरादारी करता तांकां खूब त्रास सोंसचे पडटा. तशेंच हांगासरल्यान भुरगीं यो वच करता तांकां ह्या उदकांतल्यान वयचें पडटा. अशें म्हणटात की हो जो चेंबर आसा हो ड्रेनेजीचो चेंबर आनी हे उदक अख्ख्या रस्त्यार पाविल्लें आसा, पूण अजून मेरेन कोणीच हेचेर लक्ष दिवंक ना. खंय तरी आयज ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आनी जे उदक हांगा कितलेशेच दीस जाले व्हांवता तेचेर आयज लक्ष दिवपाची गरज आसा. बायपास रोड आहा थंयसर ते कवळेकार टवर्स बिल्डींग आहा पळय थंयसर येताना म्हापसा येताना एक चेंबर आहा. त्या चेंबरांच्यान उदीक भायर सरता. उदीक भायर सरता ते म्हाका दिसता सेवेजीचें उदीक काय पावसान उदीक ते येल्लो भितर चॉकअप जाला कोण ना काय, पण ते अशें हांगासल्या भशेनूच परिस्थिती आहा तेजी. चार रस्त्याक तशीच पळय थंय होणके बी पडला. थंयच्यान इस्कॉलांतली कॉलेजींतले भुरगे पासार जाता, तशेंच लोकूय आमी पासार थंय होणके पडल्या. ते उदीक अशें आसा की म्हाका दिसता कितलेशेच दीस जाले ते उदीक व्हांवता. तेजेर कोणाक कांय पडलेलें ना. लोक येतात वयतात. म्हाका दिसता PWDचे वयतात, ते कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहा तेंच्यांनी ते वयता आसतले, पण तांकां कोणाक काय पडलें. जेन्ना आमी सांगता पळय तुमच्या प्रतिनिधींच्या तेन्ना तेंचे दोळे उगडटा, अरे हांगासर जाला काय म्हणून. म्हणजे हांव परत तेच सांगता लोकांक, आमी सांगूंक जाय तुमकां जाल्यार तुमी कित्याक खुर्चेर बसतात द्या. तुमी बसा नाकात न्ही, आमच्या हातीन दियात. आमी लोक आसात पळय ते आमी तुमकां तुमचें हें काम करून घेता. तुमकां घरा कडेन बसा तुमी सुशेगाद. कोणाक काय पडलं आमच्या आमी कितें आहा तें आमी पळोवन घेता. म्हापश्यान पयशे जालो ऑल ओवर सगळ्या कडेन स्मॅश जाल्ल्या, खंयच्या कडेन कांयच ना. म्हाका दिसता कित्याक आतां पळय जेन्ना 15 कावन्सिलर आसले 15चे 20 कावन्सिलर केले, आतां म्हाका दिसता फुडें 25 करतलो. कांय फायदो ना. सगळ्या कडेन ते हांव थोड्या आमच्या कावन्सिलरांक सांगता, अरे अशें जाला पळया करुया म्हणटा. कित्याक आतां उलयले पूण मागीर ते म्हणटा अरे आमचे तुवें थंय काडलें म्हण. अरे तुमकां सांगता मरे तुमी निवडून कित्याक येता, हेंच काम करूंक जाय न्ही. जेन्ना खरें काम आसता तेन्नाच करूंक जाय. मागीर तुमकां कोण विचारता तें कामां जायना तुमच्या कडेन जाल्यार कितें फायदो तुमकां हाडून. लोक आनी फाटल्यान फुटल्यान नासतात तुमच्या. अरे ही कामां करा, बारीक बेजीक कामां ती करा तुमी. आतां आमी तुमकां तेच लोकांक हें कितें आहा तुमकां हितू की बारीक बेजीक कामां तीच करा. व्हडली कामां तुमच्या कडेन जावपाची ना हें आमकां खबर आहा. बेजीक कामां करा. कोणाची कितें बारीक आहा पळय हें आतां खंय चॉकअप जालां आनी कितें जालां तें तुमी काम करूंक जाय. तुमी जायना तुमच्या कडेन तुमचो कोण व्हडलो प्रतिनिधी आहा पळय ताका तुमी सांगा वचून तेज्या घरा कडेन बसा वचून आनी ताका दाखया फायली सगळ्यो उगडून फोटो काडा आनी हे बाबा अशें जालां म्हणून. कित्याक ताकाय म्हाका दिसता खबर ना खंय कितें आसता तें. नितिक्षा गांवकर, मनीष परब and Omkar Deshprabhu for Goa 365. Following the chlorine gas leak in Mersey's on June 27th, residents have given a memorandum to the Goa State Pollution Control Board seeking assurance that there would be no repetition of the incident. 19th May 2023 चे गेल्या वर्सा आमचेच हेंच्यांनी कंप्लेन केलेले पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान रिगार्डिंग द सेम स्क्रॅप यार्ड. 19 May 2023 आणि पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान 31st May 2023 इन्स्पेक्शन केलेले सेम लास्ट इयर. पण कितेंच रिपोर्टूय धाडूंक ना, अजून कितेंच एक्शन ना.
आनी जरी तर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तेन्ना आमी 2023 एक्शन जर घेतलेलें घोडेक ही ट्रेजेडी जावंक पावचे नासलें कितें इन्सिडंट जाला सो तितून आमी हिंगा सामकें तांकां ब्लेम करता. पूण तुमची जी पंचायत आसा ती कितकी गंभीर आसा हे बाबतींत? पंचायतीन- कितकी लायसन दिता? क्लियर कट दुसऱ्या चेअरमॅनान सांगला पॉल्युशन कंट्रोलाची गायडलायन्स आसा की रेजिडेन्शियल एरियन स्क्रॅप यार्ड घालपाचें ना. आता ती पंचायत कितली फॉलो करता ते जाणा. इश्यू केलेले आहा फॉर ऑल लोकल बॉडीज म्युन्सिपालिटीज आनी पंचायत की रेजिडेन्शियल एरियानूच म्हूण न्हू अशी स्क्रॅप यार्ड्स आसता पळय ती इंडस्ट्रियल एस्टेटींनी घालपाची आनी नॉट इन रेजिडेन्शियल एरिया. हिंगासर अशें दिसता आमकां जायत्या गांवांनी दिसता स्क्रॅप यार्ड आहा पळय ती. आमी हो एक हें घेवन न्हू इश्यू घेवन म्हाका दिसता थ्रू आवट गोवा लोकांक आमी जागृत करून इंडस्ट्रियल एस्टेट रेजिडेन्शियल एरियांनी पळय स्क्रॅप यार्ड आहा खंय ती आमी ती शिफ्ट करून तांकां इंडस्ट्रियल एस्टेटीन करपाक कित्याक तांकां न्हू इंडस्ट्रियल एस्टेटान वचपाक तांकां म्हारग पडटा. ताका लागून हे लोकांच्या मदीं येता आनी लोकल ऑथॉरिटीज पळय आसता हँड इन ग्लोव तेंचे कडेन इनवॉल्व आसता आनी अशें करून मेरशेनूच आयकूं येता ते प्रमाणे 8 ते 10 स्क्रॅप यार्ड आहा. तो ही स्क्रॅप यार्डां इंडस्ट्रियल वेस्ट हाडून हिंगा गांवांत आमचे फुड्यान खंय मेल्ट करप पोल्युशन इतलें पोल्युशन जाता प्लास्टीक बर्निंग मागीर कसले कसले टायर सुद्धा थंयच जळटात ना, पूण म्हाका एक सांग अशें पळय जेन्ना इन्सिडंट जाता तेन्नाच तुमकां जाग येता तुमी पयलीं ती गोंयांत येयलो तोच येयलो हो इन्सिडंट जावच्या पयलीं मिरेन बाबान कंप्लेन दिल्ली लेटरां केल्ली. एक्सिडंट जालो लास्ट वीक की एक स्क्रॅप यार्ड आसलो थिंगा आनी स्क्रॅप यार्डाक वायू गळटी म्हणजे एक गॅस लीक जालो आनी तातूंत लोकांक खूब त्रास जाले. थोडे लोक ताचे कामगार आशिल्ले तांकां हॉस्पिटलांत एडमीट जाले आनी गांवच्या लोकांकूय मातशे त्रास जाले हॉस्पिटलांत गेले आनी बरे जावन आयले. सो ताणें आमकां कंप्लेन केल्ली आनी ताणें सांगिल्लें आमकां तुमची हेजेर एक्शन कितें घेतलें काय म्हण घेवची म्हणून. सो तांणी म्हणलें आमी आयकून घेतलें. आमचो जो प्रोसेस आसा तो तांकां आमी एक्सप्लेन केलो आनी त्या प्रोसेसाक आमी सांगता तांकां की स्क्रॅप यार्ड हो रेजिडेन्शियल एरियान येवपा जायना. पोल्युशन कंट्रोल म्हणटा कन्सेंट कांय दिनाशिल्ली आनी आमचे जनरल गायडलायन्स आसात जे पंचायतीक आनी म्युनिसिपालिटी दिल्ली आसा स्क्रॅप यार्डा विशीं ते तांकां आमी सांगलें. दुसरें तांचें आशिल्लें की त्या दिसा आमी सॅम्पल काडलेली तो तांकां गॅस कसलो हो सांगपाक जाय आसलो तो क्लोरीन म्हणून सांग तांकां. आनी आमचे म्हायती प्रमाणे जो इन्वेस्टिगेशन केलें ते आनी ते गॅस सिलिंडर ना म्हणजे एक म्हणजे थंय गॅसचो प्रोड्यूस जायना भायल्यान ते सिलिंडर हाडलेले ते सगळे निकामी केले म्हणजे गॅस तांचो काडलो. सो आतां फ्युचर डॅमेज प्रॉब्लम ना. आमी सगळे मेळशेकार मेळशे बामण भटान तेस्ता जेन्ना सकाळच्या 6 सुमार 27 जून ह्या दिसा जेन्ना इन्सिडंट जालो गॅस इवॉल्व जाली. आतां ही गॅस खंयच्यान आयली सकाळी फुडें जेन्ना गॅस इवॉल्व जाली तेन्ना लोकांक कांयच समजना जालें. म्हणजे लोकांची परिस्थिती अशी जाली कोणाक सफोकेशन जावंक लागलें कोणाक ब्रिथींग जायना धाकटी भुरगीं सामकी त्रासान बायलां जाणटे सारके हाताच जाले कितें करप कांय समजना जालें. ताज्या नंतर कांय कोण तरी एक व्यक्ती आमचे थंयसरले चली मनीस ताणें सांगलें की ही नथींग बट भिवपाची गरज ना चोडी व्हडलें ही क्लोरीन गॅस म्हणून. पण ती क्लोरीन गॅस अशा पद्दतीन थंयसर सगळे कडेन पसरली की तातूंत लोकांक सारको मनस्ताप जालो. कोणाचे हात जळपाक लागले कोणाचे तोंड जळपाक लागले दोळे जळपाक लागले कोणाक ब्रिथिंगेचो त्रास जावपाक लागलो ब्रिथींग जायना जालें श्वासोश्वास घेवपाक जायना जालो. ताज्या नंतर लोकांनी फोन केलो फायर ब्रिगेड आयली कळ्ळें न्ही आनी हो सगळो अशा पद्दतीन प्रॉब्लम जालो की शेवटी लोकांक हॉस्पिटलान एडमीट करचें पडलें. की तुमचे पळय स्क्रॅप यार्ड आसा तो केदोय व्हडलो इन्सिडंट जावंक शकता. ह्या मनशाचेर तुमी पाच्यो नाका हेजेर रावूं नाका त्या खातीर तुमी अवेरनेस आतांच जागे जाया आनी इवन तुमचे कितें आसा त्यो कंप्लेनी बिम्प्लेनी येन्ना स्टार्ट करा कित्याक ओरली व्हॅल्यू आसना. आतां आमी रिटर्न केल्ले म्हूण ताका व्हॅल्यू आहा. इन्सिडंट जाल्लो जाल्यार कांय जावचें नासलें. आतां पळयलें तुमी आतां आमी हांगा येयल्ले 9 दीस जाले इन्सिडंट जावन म्हाका कांयच तेजो रिपोर्ट मेळूंक ना. त्या पयलीं हांवें 6 म्हयने पयलीं कंप्लेन केल्ली अजून पर्यंत म्हाका तेंचे कडेन कांयच रिप्लाय ना. कसलो रिपोर्ट मागलो तुमी? हांवें रिपोर्ट म्हणजे तुमचें एक्शन कितें तुमी कितें केलां ह्या हेजेर हांवें जेन्ना पळय तुमकां इंटिमेट केलें तेजेर तुमी कितें एक्शन घेतलें तो म्हाका रिपोर्ट दिवचो. नितीक्षा गावकार, Manisha Jadhav and Omkar Deshprabhu for Go 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. Prime Minister Narendra Modi is set to embark on a significant 2-day visit to Russia on July 8, marking his first official trip to the country since the onset of Russia's military actions in Ukraine, referred to by Moscow as a special military operation.
The visit underscores India's ongoing strategic engagement with Russia despite global geopolitical tensions. PM Modi's itinerary includes a series of crucial engagements. Upon his arrival in Moscow on Monday afternoon, he will attend a private dinner hosted by Russian President Vladimir Putin. This informal meeting is expected to set the tone for their discussions on bilateral, regional, and global issues during the official summit on Tuesday. On the second day of his visit, PM Modi will engage with the Indian community in Russia, highlighting the significance of the diaspora in enhancing bilateral ties. He will pay homage at the tomb of the unknown soldier in the Kremlin, symbolizing India's respect for Russia's sacrifices during wars. Honorable Prime Minister will pay an official visit to Moscow on 8th-9th July at the invitation of the President of the Russian Federation for the 22nd Annual Summit. The last, that is 21st Annual Summit, you would recall, was held in New Delhi in December 2021. The two leaders thereafter met in September 2022 in Samarkand on the margins of the SCO Summit in Uzbekistan. They have also stayed in touch with each other through several telephonic conversations through these years. As of now, Prime Minister is scheduled to arrive in Moscow in the late afternoon of 8th July. President Putin will host a private dinner for Honorable Prime Minister on the day of arrival. The next day, Honorable Prime Minister's interactions would include an interface with the Indian community in Russia. As part of programming elements, Prime Minister will also lay a wreath at the tomb of the unknown soldier in Kremlin, and thereafter Honorable Prime Minister will visit the Rosatom Pavilion at the exhibition venue in Moscow. These engagements will be followed by a restricted level talk between the two leaders, which will then be followed by delegation level talks led by Honorable Prime Minister and the Russian President. Honorable Prime Minister will depart Moscow for Vienna in the afternoon of 9th July. The 22nd Annual Summit between India and Russia would provide an opportunity to the two leaders to review the whole range of bilateral issues, including defense, trade linkages, investment ties, energy cooperation, S&T, education, culture, and people-to-people exchanges. They would also share perspectives on regional and global developments of mutual interest. They would also assess the status of bilateral engagements in groupings such as BRICS, Shanghai Cooperation Organization, G20, East Asia Summit, and the UN. The issue of early discharge of Indian nationals who have been misled into the service of the Russian army is also expected to figure in the discussions. Other areas of interest could also include cooperation across the range of areas that I just listed out above. Economically, India remains a significant buyer of Russian oil, underscoring the depth of their economic relations amidst global sanctions against Moscow. Both countries also collaborate within the BRICS group, further solidifying their role in shaping global economic policies. PM Modi's visit to Russia not only reaffirms India's commitment to its long-standing ally, but also underscores the complexities of navigating international relations amid shifting global dynamics. Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. And lastly, for the weather. More wet weather is on the way this weekend. IMDs also warned of bouts of very heavy rain over the next 2 days. However, the department has raised only a yellow alert warning for the period. But as the weather system develops, they may upgrade us to orange. On Saturday, apart from rain, there isn't much else in the forecast. Near the shore, because of the increasingly turbulent weather, waters are likely to become choppy. So if you do have plans to go to the beach, make sure to avoid stepping in.
Similarly, boat owners are also advised to not venture out to sea. On the temperature front, both the maximum and minimum are expected to be down by a degree. The Met has forecast a high of 28 and a low of 25 for the day, but as we've mentioned before, actual values will depend on rainfall activity. Yellow alert warning issued till 9th. Heavy showers with strong winds likely in coming days. Maximum and minimum temperatures on Saturday 28 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Boat owners to avoid venturing out to sea till 7th due to squally weather conditions. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.